कार्मेल किरण संसारात परगटता सदा दैवी प्रेरण जाऊं कमी संपूर्ण बोलो दिला सुम्यान तर वावूर या जाऊं कमचे कारण कार्मेल किरण संसारात परगटता सदा दैवी प्रेरण जाऊं कमी संपूर्ण बोलो दिला सुम्यान तर वावूर या उत्तरांची ऊप तत्वांची धाव पावो कोणशा कोणशा खर गावन गाव उत्तरांची ऊप तत्वांची धाव पावो कोणशा कोणशा खर गावन गाव देवीक मिसाळ हाडू देसाळ हरसिले जाऊं तचे पोवितना हरसिले जाऊं तचे पोवितना कार्मेल किरण कार्मेल किरण संसारात परगटता सदा दैवी प्रेरण जाऊं कमी संपूर्ण बोलो दिला सुम्यान तर वावूर या जाऊं कमचे कारण कार्मेल किरण संसारात परगटता सदा दैवी जाऊं कमी संपूर्ण बोलो दिला सुम्यान तर वावूर या जाऊं कमचे कारण जिजूबळ कथय म्हज्या मोगाच्या भावन आनी भयणीनो आमी पास्का काळार आसा पास्कांचें फेस्त जाल्या नंतर आमी आयकूचें पयलें वर्साप धर्मदूताच्या कृत्यांत हांव फाटल्या हप्त्यांत आमी आयकलें धर्मदूताच्या कृत्यांतलें वर्साप ह्या हप्त्यांत आमी आयकतलें हांव आज पांचवो अध्याय धर्मदूताच्या कृत्यां पुस्तकांतलो आनी मुखल्या दिसांनी आमी आयकतले हांव धर्मदूताच्या कृत्यांत हांव केदोळ पर्यांत पेंतेकोस्ताच्या फेस्ता पर्यांत पयलें वर्साप धर्मदूताच्या कृत्यांतल्यान केदळा पेंतेकोस्त मेयाच्या 20 तारखे मुसर त्या देखून मेयाच्या 20 तारखे मुसर हर एका दिसा पयलें वर्साप धर्मदूताच्या कृत्यांतल्यान आमकां आयकूंक मेळटा जेजू जीवन जालो आनी सर्गार गेलो ताच्या उपरांत त्या जिजूच्या जीवन जिजूच्या शिसांचें बरें काम परगट जाता आनी पास्का काळार आसचें आमी जें कितें धर्मतांनी केलें तें बरें काम आमी करीजय म्हणून इगर्ज मातां आमकां उलो दिता फाटल्या दिसांनी आमी धर्मदूताच्या कृत्यांत आयकलें ते आपोस्तल पवित्रत्वान बरोवन बरी खबर परगट करतात जायतीं अजापां करतात
जेजू रूप रूप तांच्या मदे ना पूण जेजूची सकत त्या पवित्रत्मचे प्रेरण घेवन ते बरे करीत वेतात. जे आमी तिसऱ्या अध्यायांत आयकले पेद्रू आनी जुवांव देवळाच्या वाटेक वेतात. देवळाक वेता आसतना थंयसर सुंदर दरवटो ब्युटिफूल गेट त्या दरवट्या लागीं एक थोंटो बसोन आसा. आनी आमी जाणाव जें पेद्रून सांगिल्लीं उतरां रुपें भांगर दिवंक म्हज्या लागीं ना, जें कितें सोमयात हांव नांव आसा हांवें घेतलां तें तुका दितां. सोमयाच्या नांवान हांव तुका सांगतां उठ आनी चल. हो थोंटो उठता आनी वेता आनी हें पळोवन सानेद्रीन सभा घडपडटा. पेद्रू आनी जुवांक आपयतात आनी सवाल करतात, तुमी जिवन जेजूचे विशयांत परगट करूंक नसो. ताका पेद्रून दिल्ली जाप तिसऱ्या अध्यायांत जें कितें आमी देखलां जें कितें आमी आयकलां तें आमी परगट केल्यांच. आमी तुमकां आयकोवचें नांव, आमी देवान कितें तें पर आमकां सांगलां आनी आमी तें पळयलां जिवन जेजू थंय तें आमी परगट केल्यांच. उपरांत चवथ्या अध्यायांत पांचव्या अध्यायांत आमी आयकतां विविध खुणां विविध असर्यां जायते जाणाच्या वाचपाच्या ह्या सुरवेर तो तीं वाक्यां हांगासर नात. पांचव्या अध्यायांतली सुरवेची वाक्यां आमी आयकतां जायते जण पिडेस्तांक अदल्यांक पांगड्यांक हाण थंयसर मार्गार दवरतले. पेद्रूची सावळी मोडी तांच्या थंय पडोवन दी म्हणून ते मागताले. भोवन आनी भयणीनो हांगासर आमकां पयलो संदेश आयच्या पयल्या वाचपदार आमकां आयकूंक मेळटा. कितें? जिवंत जेजू आमकां बरें करूंक प्रेरण दिता. जिवंत जेजू आमकां आमच्या चलत्या जिवितांत बरें करूंक प्रेरण दिता. आमी हर एकल्यांनी बरें करूंक जाय, तें आमी पेसाडूंक जाय आनी आमकां वायट करूंक चड वंदोवण्यो आशा आसात. वायट करच्यो वाटो हजार, बरें करूंक भोव कश्ट. पूण जिवन जेजू आमकां बरें करूंक प्रेरण दिता. जें जिवन जेजूचें जिवन जेजूची ती सकत आमचे थंय आसा आमकां बरें करूंक प्रेरण दिता. नंतर पासकांच्या पेस्ताक अर्थ ना मोगाच्या भोवनेन भयणीनो. नवें जिवीत आमकां दिलां, नवो जीव आमकां मेळ्ळा, तो नवो जीव नवेंपण आमच्या थंय हाडटा. पथकाक पाठ करून बरें करूंक आमकां प्रेरण दिता. तर आमी हर एकल्यांनी आमच्या चलत्या जिवितांत एक घडी बरी आमचें कशें दापोवन आमी समज जाय कितें बरें हांव करतां, कितें बरें हांव करतां. जावंक पुरो म्हज्या कुटुंबांत, जावंक पुरो म्हज्या सेसावारा, जावंक पुरो खंय हांगासर हांव काम करतां थंयसर कितलें हांव बरें करूंक पेसाडटां. वायट हुमटून बरें करूंक हांव आशेतां. जावंक पुरो तें उतरान, जावंक पुरो तें चिन्नेन, जावंक पुरो तें करणेन, चिन्नान शब्दान करणेन कशें हांव बरें करूंक पेसाडटां. जिवन जेजू म्हाका बरें करूंक प्रेरण दिता. जेन्ना हांव बरें करतां तेन्ना जायते जण म्हजे विरोध आसचे तें करें. धर्मदूत कृत्यान सांगता तो वळू श्रेश्ठ याजक आनी ते सांगा ती आपोस्तलांचेर मोसरान भरले. सानेद्रीन सभेचे सांदे जे पेद्रू आनी जुवांव बरें करतात, हेर आपोस्तल बरें करतात ते दळा ते सानेद्रीन सभेचे जुदेव सदुसेव फारिजेव मोसरान भरले. केदना आमी बरेपण करतां तेदना आमचेर मोसरान आड येवचे व्यक्ती जायते. त्या देखून मोसरा वरवीं आमकां आड पांय दिवचे जायते जाण आसतात. आमकां निराशा भोगता आनी आमी जिंचे आसा जावंक परो जायते पोटी कित्याक बरें करचें. तांचे तावन क्रिटिसिजम, तांचे तावन ती क्रूर उतरां आमी कितें आयकूंक जाय. बरें करचें नाका, वगत रावल्यार बरें. पेद्रू आनी जुवांव तशें सांगूंक ना. जिवन जेजू आमचें सांगात आसा आनी आमी बरें करतले.
भोवनी भयणीनो जायते पोटी मोस्त्रा वरवीं आमी बरें करतना हेर जाणकां आडपाय दिता आसतना आमी वगेत रावचें न्हय. अपोस्तलाज आमकां देख दितात, प्रेरण दितात. जायते पोटी आमचे विरोध उलयल्यार आमी बरें करता आसतना, जायते पोटी आमकां नाका जाल्लीं उतरां आयकूंक मेळटात, तो पळय व्हडल्या सांता बरी करता अशें म्हणचें आसात. भिवचें नाका, बरें केल्लो तें देव पळयता, तो सरकार आमकां तें दायज दितलोच. त्या देखून बरें करूंक भिवचें नाका, कोणाचे क्रूर उतरां या आक्षेप आसा म्हणून वगेत रावचें नाका. जो जे अपोस्तल पेद्रू आनी जुवांव धैरान आनी हेर अपोस्तल धैरान फुडें सरले तें बळ आमकां येवन दिता. देखून दुसरो संदेश हो आजच्या पयल्या वचपांत आमकां आयकूंक मेळचो, बरें करता आसतना आमी भिवचें न्हय, कोणाच्या मोस्त्रा खातीर आमी वगेत रावचें न्हय, बरें करया वायट हुमटोवन काडया. हो दुसरो संदेश. तिसरें, जेन्ना ते सानेद्रीन सभा पेद्रूक आनी जुवांक आपयतात आनी परत आयच्या पयल्या वचपांत जे आमी आयकत हांव तांकां मौन रावंक जेजू विशयन उलोवं नजो, तुमी मौन रावं जाय, ताचे विशयन परगट तरान तुमी उलोवंक नजो, जेरुजलेमांत जावं भायर जावं तुमी उलोवं नजो म्हूण तांकां खडाखड थाकी दितात. तेन्ना पेद्रू तांकां दिल्ली जाप, तो व्हड पेद्रून आनी धर्मदूतांनी जवाब दिली, आमी देवाक खाल जाय जाय मनशांक न्हय, आमी देवाक खाल जाय जाय मनशांक न्हय. सानेद्रीन सभेक काल जावचें न्हय, बगार आमी देवाक काल जाय जाय. हें वाक्य आमी गूण रितीन समजून घेवचें भोव गरजेचें. मोगाच्या भोवनांनी म्हणून देवाक आमी काल जाय जाय, मनशाक आमी काल जावं नजो म्हणल्यार ह्या उतराचेर जायतो अपार्थ आमी समजत हांव. कसलो अपार्थ? आमी म्हणटा हांव विधेयपण. वडिलांक विधेय जाय जाय, मालगड्यांक विधेय जाय जाय, इगज मागीर तेज्या वडिलांक आमी काल जाय जाय अशें म्हणटा आसतना हें वाक्य सांगता आमी देवाक काल जाय जाय मनशांक न्हय. तर मनशान सांगलें आमी काल जावचें न्हय, विधेय जावचें न्हय, देवान सांगलें मात्र आमी काल जाय जाय, खरें. पूण असो नीज अर्थ समजून घेवचें भोव गरजेचें. दोन तीन दखले हांव तुमकां दितां जे म्हज्या गुवळीक वावरांत हांव म्हजो वैयक्तीक अनुभोग तुमचे थंय हांव वांटून घेतां. ह्या दखल्या मुखांत्र कितें आमी सांगूंक सोदतां, ह्या पवित्र पुस्तकाचें हें वाक्य धर्मदूताच्या कृतांतल्यान देवाक आमी काल जाय जाय मनशांक न्हय. एका कुटुंबान नवेंच घर बांदिल्लें, नवेंच घर बांदिल्लें, घर बांदून इनॉग्रेशन जालें. इनॉग्रेशन जाल्या नंतर कितेंगे एक थोडे बेजाराचे गजल्यो अशी शिंतशन घडल्यो. त्या कुटुंबाची येजमान स्त्री शेजान्य तांकां उलयता आसतना तांकां शेजान निघाले सांगलें, आळे भविश्यात तुमच्या त्या नव्या घराक एक लिंबो आनी मिरसांग बांदल्यार बरें, ते जाल्यार बेजाराच्यो गजाली पुरो वेतात. कोणें कितें शेजारच्यांनी सांगलें जावंक परत. देखून ती घरकार लागीं आयली आनी म्हणाली, आळे सायबा बेजाराच्यो गजाली जातात, संगती करतात, त्या देखून आमी कितें करया, एक लिंबो आनी मिरसांग आनी लो भितर भायर कोणा दाखोवचें नाका, भितर बांदया म्हणाली, भितर रांदपाच्या कुळांत म्हणी बांदया आसलें ती बेजाराची गजाल पुरो पयस वेता म्हणून. तेन्ना तो घरकार म्हणालो, तूं क्रिस्तांव गे अक्रिस्तांव. घरकारान स्त्रीयेक सांगिल्लें उतरां, तूं क्रिस्तांव गे अक्रिस्तांव, जर तूं क्रिस्तांव आमी तशें करचें न्हय. पळय हांगा त्या स्त्रियेन आतां दादल्याक काल जावचें, हेरांक काल जावचें, देवाक काल जावचें. दादल्यान त्या स्त्रियेक सांगलें, आमी हेरांचें उतार आयकोवचें न्हय, आमी क्रिस्ताच्या वाट्या प्रमाणे चलोवंक जाय. भोवनांनी भयणीनो, देवाक काल जावचें मनशांक न्हय, म्हणजे जें कितें सताच्या वाटेन आमी जियेजय, क्रिस्तांव धर्म प्रकार आमी जियेजय, पवित्र पुस्तकाच्या ध्येय प्रमाणे आमी जियेजय. त्या घरकाराक धैर्य मेळ्ळें सांगूंक,
बेजारा आयले वणी क्रिस्त पळयतलो आमी असले माट मंत्राचे विषय करचे नाही आमी क्रिस्ताच्या पावलांनी चालचे हे एक उदाहरण दुसरे एका इस्कालांत घडले गजाली एका इस्कालांत प्रिपरेटरी एग्जाम चलताली आनी एका टिचरचो सब्जेक्ट भुरगीं बरोबर येताली आनी त्या टिचरीक जाय आसलें ताच्या सगळ्या भुरग्यांनी पुरो जाणांनी पास जायचें म्हणून देखून ती टिचर कालें करताली जाणाय हर एका भुरग्याक इल्लें इल्लें सांगून दिताली कॉपी करूंक इल्लें इल्लें सांगून टिचर सांगून दिताली अशें टिचर सांगून दिताना एकलो भुरगो म्हणलो खंय टिचर म्हाका नाका हांव गुत्ताल्लें बरयता म्हणलो खंय टिचर म्हाका सांगनाका हांव गुत्त आसलें बरयता हांव उपरांत घरा गेल्ल्या वेळार त्या भुरग्याच्या घरा गेल्या वेळार ह्या भुरग्यांनी सांगली गजाल म्हाका टिचरीन ताका सांगलें कॉपी कर म्हणून आनी तो भुरगो म्हणलो हांव करना टिचर जें कितें गुत्तालें बरयता म्हणून टिचरीक काल जावचें गी ह्या सत कितें न्हीद कितें हाका काल जावचें हांवें त्या भुरग्याक शाबासकी पटयली मात न्ही ताच्या आवय बापायक कॉंग्रेच्युलेशन म्हळें हांवें तो भुरगो SSLCतलो भुरगो पूण ताच्या आवय बापाय कित्याक देवाक काल जाय जाय न्हय वायटाक काल जाय जाय हें त्या आवय बापायन त्या भुरग्याक शिकयल्लें तर जें कितें आईच्या वासपांत पेद्र म्हणटा आमी देवाक काल जाता हांव मनशाक न्हय हाचो अर्थ इतलोच देवाच्या वाटेन आमी चलता मनीस जावंक बरो तो टिचर जावंक बरो कोणी तो जर म्हाका वायटाक सांगता वायट वाटेक पळयता हांव तें करिना तिसरें उदाहरण तिसरो दाखलो एका हॉस्पिटलांत घडलेलें एक टॅक्निशियन आशिल्लो हॉस्पिटलांत भ्रूण परिक्षा कसो एम्ब्रियो टेस्ट करून एक स्त्री गर्भेस्त आसतना ते एम्ब्रियो ताचें लिंग परिक्षा म्हणटात जावंक परो तें मेल या फिमेल म्हणून हॉस्पिटलाची रूल आसा ती परिक्षा करूंक ना ती परिक्षा करूंक ना एक जोडे ह्या टॅक्निशियनाक येता ताका वळखीचो ह्या जोड्याक हो टॅक्निशियन वळखीचो हॉस्पिटल टॅक्निशियन लॅब टॅक्निशियन वळखीचो आनी ताचे लागी आळे तूं आमच्या मस्त वळखीचो आमी कोणाडे सांगना तूं एक परिक्षा कर आमकां मात सांग चेडोगी भुरगें सांग स्त्रियेच्या गर्भांत आसलें हो टॅक्निशियन म्हज्या वळखीचो तो म्हज्या लागीं म्हणटा हो तर म्हाका मस्त कश्ट जालें परिक्षकान सांगूंक म्हाका 2 मिनट असो वेळ पूण हांवें म्हज्या कोशार्दाक आपडलें आनी सांगलें हॉस्पिटलाची रूल ती देवाची रूल जें कितें बरें सांगता तें बरें नियम तें देवाचें नियम स्वताच्या वाटेन कश्ट जालें फादर पूण हांवें तांकां सांगलें ना तुमी म्हाका मस्त वळखीची तुमी म्हाका इश्ट मोगाची दरी हांव सांगना हें एक हांव करिना म्हणून आमी देवाक काल जाता मनशाक न्हय आनी मांड दाखलो एका विघारान एका फिरगजन घडल्लें विविध रितीन अशें करता विघारान शेनवारा राती गवळीक परिस्थितीच्या एका सांद्याक फोन केलें आनी म्हळें आळे गेले त्या आयतारा काले म्हजे तावन सूख जाल्या ताजे करून फाल्यां गवळीक सभेचें मिटींग आसा फिरगत मंडळाचें मिटींग आसा तुवें तितू सूख दंपून व्हरूंक काले पुणी करचें म्हजी सूख दंपून तुवें व्हरूंक जाय काले उलयचें तुवें आनी म्हाका दंप म्हजी सूख दंपून व्हरूंक जाय आतां विघरान सांगलां हो फिरगज मंडळीचो सांदो म्हणालो फादर सूख दंपून व्हरची नाका तुमी सूख म्हूण वळखतात फाल्यां मिटींगा वेळार सूख म्हूण सांगा ताच्या उपरांत तुमकां कोणी काले उलयता जाल्यार हांव पळयता सूख दंपून व्हरची नाका सूख दंपून व्हरूंक एक फोट राखोंक आमी 100 फोटी मारच्यो नाका त्या देखून विघाराक पळयात तें धैर्य जें कितें आमी देवाक काल जाय जाय मनशाक न्हय विघरान सांगलें म्हण विघरान सांगलां त्या देखून आमी तोंड म्हणून उगयत रावया न्हय जें कितें देवाक आमी काल जाय जाय मनशाक न्हय हाचो अर्थ हो कसलो अर्थ जे देवाच्या नियमा प्रमाणे पवित्र पुस्तकाच्या नियमा प्रमाणे इगजमताच्या कायद्या प्रमाणे आमच्या कोशार्दा प्रमाणे कोशार्दानाचो देवाचो ताळो जर त्या नियमा प्रमाणे हांव चलतां
मुनीस मका वाईट वर्ता जाऊंग पर तो वीगार मेस्त्री हॉस्पिटल मैनेजर या बॉस या कोणी जाऊं दी मका पत्का को या वाईट वर्ता हावे दाका अविदेई पूर्ण दाखवेत केदना आमी म्हणता देवा का काल जाता मनशाक नाही भोवन आणि भयणीनो देवा काल जावन मनशाक काल जायनासतना रवंक तितले संपे न्हय आमच्या सालत्या जिवितांत गव्हर्मेंट ऑफिसांत जर एकलो क्रिस्तांव काम करता ताका लोन्स काणनासतना रावंक तितलें संपे न्हय सगळे काणयतात हांव एक इल्लो ते 100 काणयतात हांव एक 10 रुपये पण काणयल्यार कितें म्हूण चिंचे आमच्या मदें जायते आसात तितलें संपे न्हय पूण कोण देवाक खाल जाता तो व्हरतो जातालो आनी हाका गरज जे कितें आयच्या वांजेलान सांगलें आमी वयर तावन जल्मोंक जाय सकल तावन जल्मोवचें म्हळ्यार संवसारी रितीन मात्र चिंतचें जर आमी संवसारी रितीन मात्र चिंत्ताव तो संवसारी जल्म मात्र आमकां मेळ्ळा देवाच्या वाटेन चलोवंक कश्ट आज आमी मागया सोम्या तूं जिवन जालाय आनी दैवीक जिवीत आमकां तुवें दिलाय त्या जिविता प्रमाणे त्या नव्या जिवितान तुज्या वाटेन चलोवन तुका काळजान जिवंक तूं आमकां आदार दी आमेन. Jesus, vai, cara.